Like, subscribe, and get notified. Amidst taxi aggregators' draft guidelines issue, local taxi operators approached Mormugao MLA, demanding the scrapping of the proposed rules before any discussion on the taxi issue. In response, MLA pledged full support and expressed solidarity with the local taxi industry. Of course आसात, पण कशें आसा आमी पयलींच सांगला एग्रिगेटर आमी जे टॅक्सीकार आहा तो आमचो वॉल्यूम आसा पळय तो आमी ॲप बेजाचेर येवचे ना म्हणून लास्ट 5 वर्सां सांगता आनी तो आमी ॲप बेजाचेर खंयचे गोंयकार टॅक्सीकार ॲप बेजाचेर येवंक ना आनी येवचेय ना कित्याक तुमी आयज गोंयकारांक काबार करपाक लागला आमी एग्रिगेटरा कडेन गेले आनी आमी एग्रिगेटरांक कमिशन कित्याक दिवपाचें आमचें आमी जोडपाचें आमचो सेल्फ एम्प्लॉयी धंदो आनी तितूंतले 50-100 रुपया 20 रुपया 30 रुपया काडून आमी तेका दिवपाचें एका ट्रीप फाटल्यान कित्याक कोणी सांगला सो आमकां त्या खातीर हेजेर निशेध आसा आनी हेजेर आमकां हे नाका त्या गजाली खातीर एपाचेर सद्या आमी कांयच विचारना पयलीं गोवोरमेंटाक हाडून आमचे कडेन विचारपास करपाचें आनी फुडलो मागीर कितें आहा तें फुडें उलोवया. ट्युरिस्ट क्रुजाचेर चलयता सो आमी सगळे जाण ताका मॅप आयिल्ले म्हणजे कितें आतां त्यो ड्राफ्ट गायडलायन्स आसा त्यो सगळ्यो स्क्रॅप करपाक जाय म्हणून आनी ह्यो आमकां नाका हो जो प्लॅटफॉर्म आसा कमिशन बेज तो आमकां नाका म्हणून आयज आमी आमच्या स्थानीक आमदारा कडेन येयल्ले तशेंच आमचे ऑल गोवाचे सगळे जाण येयल्ले पदाधिकारी आहा जे ते सगळे जाण येयल्ले आनी ताका सगळे कन्विन्स करून सांगला की ह्यो सगळ्यो गायडलायन्स आहा त्यो पयलीं स्क्रॅप जावपाच्यो आनी मागीर कितें आहा तें फुडलें उलोवपाक बसपाक आमी रेडी आहा एक्रॉस द टेबल.